भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, देवाचें उतर आमी आयकुया. लुकाचो वांजेल अध्याय 1 वाक्य 26 थावन 33 मनासरे. 6व्या म्हयन्यांत देवान गाब्रिएल दुताक गलिलेच्या नजरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक आंवकवारी सरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्लें. ते आंवकारीचें नांव मोरी. देवदूत भितर सर तिच्या लागीं म्हणालो, नमान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे सांगाता आसा. ही उतरां आयकून मरी सगळीच शर्मेली आनी हो नमान कसलो जावयेत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातले. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमनाथाचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, देवान आमकां सगळ्यांक भावार्थाचें देणें लाभयलां आनी त्याच भावार्था मुखांत्र जियोंक देव आमकां आपोवणी दिता. पळया, आमकां सगळ्यांक बाप्तिस्म मेळ्ळां आनी त्या बाप्तिस्मा मुखांत्र आमी सगळे देवाची भुरगीं जाल्यां. जेजू क्रिस्ताक आमी नेसलां तितले मात न्हय, भावार्थी आमकां मेळ्ळां आनी तो भावार्थ आमी जियोन आसा. तर आज मोरये मायेचो भावार्थ आमच्या कुटुंबा जिविताक आदर्श म्हळ्या विशयाचेर आमी नियाळ करया. 3 व्यक्तीचो भावार्थ तुमच्या मुखार हांव दवरतां. पयली व्यक्ती जावन आसा परपेत्वा, भाग्यवंत परपेत्वा. हिच्या विशयांत आमी जायतें आयकलां जावंक पुरो. पयल्या शतमानांत पयल्या 2 आनी 3 ह्या शतमानांत क्रिस्तांवांचेर जायतो हल्लो जाता आसलो. दगदवणी बगूंक मेळटा आसलें
आणि अशें आसतना भाग्यवान परपेत्वा जेजूच्या दुतांत हांवन शिसांत हांवन जेजू विशान ती आयकता आनी अशें आयकून तिचे थंय एका रितीची उर्बा तिका भोगता. हांवें जेजू क्रिस्ताक वेंगोंक जाय, त्याच क्रिस्ताक हांवें वेंगोंक जाय म्हणली आशा तिचे थंय येता आनी ती क्रिस्तांव जाता. क्रिस्तांव धर्माक ती वेंगता आनी अशें ती क्रिस्तांव जाल्ल्या कारणा खातीर तिका जायते कश्ट भोगूंक मेळटात, दगदणी भोगूंक मेळटात आनी तिका क्रमेन बंदेंत घालतात. परपेत्वा काजारी स्त्री जावन आसली आनी अशें आसतना तिचो अणभवार्थी बापूय बंदडेक येता आनी म्हणटा, परपेत्वा तुका कित्याक जाय हें क्रिस्तांव जिवीत, हें क्रिस्तांव जिवीत सांडून आमच्या धर्माक तूं फाटीं ये म्हणून तिचो बापूय तिच्या लागीं परत येता. परपेत्वा म्हणटा, ना, हांव खंडी जावन त्या जेजूक सांडून फाटीं येना. तिच्या उपरांत तिचो बापूय घरा वेता आनी एक उपाय करता. कित्याक परपेत्वाक एक ल्हानशें दुदाचें बाळशें आसलें आनी तो बापूय त्या दुदाच्या बाळशाक कान घेवन शिदा परपेत्वा आसच्या त्या बंदडेक वेता आनी म्हणटा, परपेत्वा ह्या तुज्या दुदाच्या बाळशाचें तोंडपणी पळोवन तूं क्रिस्तांव धर्म सांडून फाटीं येताय गे. त्या वेळा परपेत्वा म्हणटा, ना, हांव खंडी जावन फाटीं येना. कित्याक हांवें जेजू क्रिस्ताक वेंगलां, तो भावार्थ हांव जिवन आसा, त्या दुखून खंयच्या कारणा खातीर हांव त्या जेजू क्रिस्ताक सांडची ना म्हणून ती तिच्या बापायक जाप दिता. पळया म्हज्या मगच्या भावाने भयणीनो, तिचो भावार्थ पळया. तितलें मात न्हय, अंत्य कसो इनास ह्याच्या विशयांत आमी आयकलां जावंक पुरो. ताका बंदेंत घाल्लें आनी अशें तो बंदेंत आसतना त्या काळार जायती क्रूर शिक्षा भोगूंक मेळटा आसली. वागाच्या तोंडांत घालचें जावं दी वा तांचे शिरा काडचे जावं दी, तकली कापोवचे जावं दी, अशी भिरांकूळ शिक्षा तांकां फावो जाता आसली. आनी अशें अंत्यकाच्या इनासाक वागाच्या तोंडांत घालूंक व्हरून वता आसतना तो एका सोजेराक म्हणटा, म्हाका बेगीनच त्या वागाच्या तोंडांत तुमी घाला. कित्याक म्हळ्यार त्या वागाच्या तोंडांत म्हजें मांस वांटून त्या जेजू क्रिस्ताक एक बरो उंडो जावन बदलूंक जाय. तितलें मात न्हय, त्या वागाच्या तोंडांत म्हजें रगत वांटून त्या जेजू क्रिस्ताक एक बरो दाकाजोरो जावन बदलूंक जाय म्हणून तो ताची बसावणी करता. म्हळ्यार तो साक्ष दिता. म्हज्या मोगाच्या भावान भयणीनो, पळया तसो भावार्थ पळया. तितलें मात न्हय, भाग्यवंत लॉरेन्स हाच्या विशयांत आमी आयकलां जावंक पुरो. तो म्हणालो, एका कुशीन बाजोवन जालें आनी एका कुशीन तुमी परतून घाला. पळया म्हज्या मोगाच्या भावान भयणीनो, तांचो भावार्थ पळया. आमी आमचो भावार्थ जिवन आसा. 10 वर्सां, 20 वर्सां, 30 वर्सां, 40-50 वर्सां आमी क्रिस्तांव जिणी जिवन आसा. आज आमी नियाळ करूंक जाय, गुंडायेन आमी नियाळ करूंक जाय. कितल्या मापान म्हजे थंय तो भावार्थ आज दृढ आसा, कितल्या मापान तो भावार्थ आज म्हजे थंय दृढ जावंक पावलां. आमकां कश्ट येतना, दूख भोगूंक मेळटना आज म्हजो भावार्थ कशें आसा. आज त्या भावार्थांत थावन हांव पयस गेलां गे. आमकां केदाळा पिडा शिड्या येता, आमी देवाचेर आमी मोग दवरता गे वा देवा थावन आमी पयस घेता गे म्हणलें आज आमी चिंतून पळोवंक जाय. पुणें आमच्या मोगाच्या भावने म्हणून आयच्या वांजलांत वाचपांत आमी आयकलें, मोरी ती भावार्थांत जियेली. ह्या वांजलांत 3 संगती आमकां पळोवंक मेळटा. पळया, देवदूत गाब्रिएल तिका नामान मोरयेक कुरपेन भरले. एक अपरिचीत व्यक्ती तिका एक संदेश हाडून येता, तूं पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाताली. पळया, एक अपरिचीत व्यक्ती तुमकां कोणी एकलो अपरिचीत व्यक्ती येवन म्हणटा थंय कितें घडलां, तुमकां कोणी आपूण आसा म्हणटा तक्षण तुमी त्या व्यक्तीक पातयेतात गे. बिलकूल आमी पातयेना. कित्याक तो एक अपरिचीत व्यक्ती, आमकां कळीत नातलो व्यक्ती. कोणी येवन आमकां अशें म्हणलें जाल्यार कोणें पातयेवचें साध्य ना. पूण म्हज्या मोगाच्या भावनेन म्हणून पळया, मोरयेन त्या देवदूताक उतराचेर ती पातयेली. तूं गर्भेस्त जातली, एका पुताक तूं प्रसूव जातली. आनी हें कशें साध्य? पळया, लग्ना भायर एक स्त्री गर्भेस्त जाता जाल्यार आमकां कळीत आसा मोइजेच्या नियमशास्त्रा प्रमाणे तिका कितें करूंक जाय आसलें, तिका फातरांनी मारून जिवेशी मारूंक जाय आसलें. तितलें मात न्हय, 2 नियम पुस्तकांत आमी वाचता, एक स्त्री लग्ना भायर गर्भेस्त जाता जाल्यार तिका तिच्या बापायच्या घराच्या बागलार तिका बांदून घालून
सक्कड लोक तिका फातरांनी मारून जिवेशी मारचे आसले. तिका मात्र अपमान न्हय, तिच्या कुटुंबाच्या समेस्तांक अपमान जाता आसलें. आनी हें कळीत आसोनी मोरी त्या देवाच्या उतराक खालतीमान घालता आनी म्हणटा तुजे उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. तितल्या मात न्हय, गब्रिएल बडवो म्हणालो तुजो पूत दाविदाच्या सिंहासनार बसतलो. म्हज्या मोगाच्या भावनान म्हणून पळया अखेरीक कितें जालें. मोरयेमायेच्या जिवितांत तिचो पूत खुर्सार मरण मोगता आसतना तें रगत ताच्या कुडींतावन भायर येता आसतना तें मोरयेचें काळीज कशें आसलें, तें मोरयेचें काळीज कशें जाल्लें. आतां चिंत्या तुमच्याच एकल्या पुताक ल्हानशा भुरग्याक एक पांयाक एक कांटो तोपल्यार तुमकां कितें बोगात. म्हज्या मोगाच्या भावनेन म्हणून हें सक्कड मोरयेमाय तिच्या काळजांत दवरता आनी ती त्याच देवाच्या उतराक खालतेमान घालता. म्हणून म्हज्या मोगाच्या भावनेन म्हणून त्या देवाच्या उतरांत भरवसलेली पातयणी दवरलेली मोरयेमाय आमकां सगळ्यांक आज आदर्श जावन आसा. आमच्या कुटुंबांत आमी तोच भावार्थ जिवन आसावंगी. आज आमच्या कुटुंबांत तोच भावार्थ आमी आमच्या भुरग्यांक दिवन आसावंगी. म्हणलें चिंताप आमी आटोवंक जाय. पळया म्हज्या मोगाच्या भावनेन म्हणून अब्रामाच्या जिवितांत पळया अब्राम देवाच्या उतराचेर खालती मात घालून देवान दाखयल्या त्या दोंगराक तो वेता. ताका एक पूत आसलो जावंक पुरो. त्या प्रायेर देवान ताका एक पूत दिल्लो. पूण देव म्हणटा त्या पुताक तुवें म्हाका भेटोवंक जाय. पूण अब्राम उठलो आनी गेलो ताच्या पुताक सॅक्रिफायस करूंक. ताणें देवाक क्वेश्चन घालूंक ना, देवा म्हाका कित्याक हें कश्ट, कित्याक तुवें म्हाका म्हजे तावन ह्या पुताक तूं काण व्हरताय म्हणलें सवालां ताणें घालूंक ना. पूण तो पाती येयलो देवाच्या उतराचेर आनी ताच्या पुताक खाण घेवन तो गेलो आनी ताणें भेटयत आसतना देव ताच्या विश्वासपणाक ताच्या भावार्थाक तो मेसवता आनी ताका आशिर्वादीत करता. म्हज्या मोगाच्या भावनेन म्हणून आमी आमची कुटुंबां आशिर्वादी जावंक जाय. आमचें जिवीत आशिर्वादी जावंक जाय. आमचे भुरग्यांचें जिवीत आशिर्वादी जावंक जाय. कित्याक आमकां सगळ्यांक भावार्थ मेळ्ळा. आमी क्रियाळ जावंक जाय आमच्या भावार्थांत. आमचो भावार्थ आनीक दृढ करूंक जाय. पळया आज आमी भावार्थांत जिवन आसावंगी. आज आमच्या कुटुंबाक तोच भावार्थ आमी दिलांगी. म्हज्या मोगाच्या भावनेन म्हणून आमच्या भुरग्यांक आमी सक्कड दिता. जें कितें ताणें विसरलेलें सक्कड आमी दिता जावंक पुरो. बऱ्या इस्कलाक आमी घालता. जें कितें ताणें मागलें सक्कड आमी दिता जावंक पुरो. पूण म्हज्या मोगाच्या भावनेन म्हणून उडास दवरया. आमी तांकां भावार्थांत जियोंक शिकोवया. तांच्या पांयार ती रावता जावंक पुरो, पूण तांच्या भावार्थांत ती जियोंक शकतात घे. म्हणलें चिंताप आज आमी आटोवंक जाय. कित्याक भावार्थ आमकां गरजेचें. कित्याक भावार्था विने आमच्या लागीं कांयच करूंक जायना. तर म्हज्या मोगाच्या भावने म्हणून मागया मोरयेमायेचो तोच भावार्थ आमकां सगळ्यांक आदर्श जावं दी. आमचे थंय आसलो तो भावार्थ आनीक क्रियाळ करया, आनीक दृढ करया आनी अशें देवाचेर सदांनीत पातयणी दवरन आनी तशेंच देवाचेर सदांनीत भरवोसो दवरन जियोंक जाय आसली कृपा आनी आदार तोच जेजू क्रिस्त आमकां सगळ्यांक फाव करून दी म्हणून आमी मागया. आमेन. दिनवाशी मोला सोम्या करगा दिव्या देण्या पासून ताच्या मोगा पासून वर्त्या उपकार तासो मावळ्या दिसाक दीस तूं आमची सगळं घेताय विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरताय सतानी ती जियोगादार दिताय जिविताचे वाटेक चलयताय दिसाक दीस तूं आमची जतन घेताय विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरताय सतानी ती जियोगादार दिताय जिविताचे वाटेक चलयताय उपकारी काळजा दिनवाशी मोला सोम्या करगा दिव्या
ताच्या मोगा ताचो तोत्या उपकार ताचो बावड्या उपकारी काळजा दिनवाशी मोना सोम्या गदादिव्या देण्या पासो ताच्या मोगा ताचो तोत्या उपकार ताचो बावड्या. प्रेज द लॉर्ड. हांव फिलीप मंगळूरतावन. म्हज्या दुवेचे करार बऱ्या रितीन जावच्याक हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक तावन वर्ड ऑफ गॉड कणगेले आनी आमी सदांच हे वर्ड ऑफ गॉड जाता तितले पटी सांगोन आसल्या दुवेचे कराराचे कार्य भोव बऱ्या रितीन जालें. देवाक जावं अर्गां आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे मिसां वावर सफळ जावं दी, बरी भलायकी देव तांकां फावो करून दी म्हूण मागता. थँक्यू जिजस. हालेलुया. हांवें म्हजे काजार बरे भशेन जावचे म्हणून मागलेले, तशेंच म्हज्या घोवाक बरें काम फावो जावचें म्हणून ब्रदर प्रकाशा लागीं पिटिशन घातलेलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते हांव आनी म्हजो पती सदांच रिपीट करून आसल्या आनी म्हज्या घोवाक बरें काम फावो जाल्ल्या म्हूण देखून हांव देवाक आर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमीक हांव आर्गां दिता. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Lamentation chapter 3 verse 22. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीन संपना, ताचे काकुळतीक केदींच अंत ना. Psalm chapter 146 verse 8. सर्वेस्पर कुरड्याचे दोळे उगाडता, भगवल्यांक नीट उबी करता, सर्वेस्पर नितीवंताचो मोग करता. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भिये नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय आसा. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली, पूण केदींच तुजेर जैत वरची नात, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. कुर्लेथान उलयता. हांवें म्हज्या भावा पासत पेटिशन घातलेलें. ताका सदांच एक ना एक दुयेंस जाय आसलें. एक दीस ताचो बरो वचनासलो. आयज एक दुखता तर दुसरे दिसा दुसरें कितें जाय आसलें. आतां तो बरो आसा आनी ताका एक बरो जॉब फावो जाला. देखून देवाक आर्गां आनी म्हज्या भावा पासत मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमीक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या फॅमिलींत शांती समाधान नातलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालून वर्ड ऑफ गॉड घेवन भक्तीपुर्णान कंटिन्युअसली रिपीट केल्लें. आतां म्हज्या फॅमिलींत समाधान आसा. इतलें उरलें आजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव आर्गां दितां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव थँक्यू म्हणटा. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भावनेन मेळून मागया. हे मागणे आमी करता आसतना भावार्थान आमी जियोंक. जर तर आमी भावार्थान जियेना आमकां देवाची कृपा आशिर्वाद आमकां लाभना. त्या देखून देव म्हणटा, जर तर तूं म्हजें उतर पाळशी जाल्यार, म्हज्या वाटांनी चलशी जाल्यार हांव तुका आशिर्वादीत करतलो. तुजें जिवीत आशिर्वादीत जातलें. तुजें योजन काम सकळ आशिर्वादीत जातलें. तर म्हज्या मोगाच्या भावने मेळून मागया देवाच्या वाटांनी चलोवंक, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोंक, त्याच भावार्थान आमी जियोंक, त्याच जेजूची कृपा आनी आदार आमी मागया. मोरे माई आमकां सगळ्यांक आदार दिवूं दी. ती जियेली त्याच भावार्थान ती जियेली, देवाच्या उतरा प्रमाणे ती जियेली. आज आमचे कुटाम त्याच भावार्थाचे पाळणे जावं दी. तेंच आमचे कुटाम भावार्थाचे हातेर जावं दी, बळादीक जावं दी. कित्याक भावार्थ आसल्यार आमकां कितेंय कश्ट येवं दी, कितेंय दूख येवं दी, खंयची पिडा ती जावं दी, भावार्थान आमी झुजोंक शकता. कित्याक जेजून असं सांगलें आसा, जर तर तुजे थंय भावार्थ आसा, त्या सासवा काणो तितलो भावार्थ तुजे थंय आसा जाल्यार खंडी जावन तुजें मागणें देव आयकतलो आनी जें कितें तुवें विसारलेलें तें सकट तुका फावो करतलो. तर मागया त्या सोम्या लागीं, त्या जुजा लागीं, सोम्या
आमचे थंय आसलो तो भावार्थ सडय आमकां जें कितें गरजेचें तें सकट तूं फावो कर. आमी जायते फावटी पडटाव जावंक पुरो, जायते फावटी आमचे अस्कतकाये लागून आमचो भावार्थ दंडळा जावंक पुरो, पूण सोम्या तोच भावार्थ आनीक कितें दृढ करूंक तुजी कृपा आनी आदार आमकां फावो कर. तुजी मजत आमकां दी सोम्या. त्याच मरयेमायेचो भावार्थ आमचे थंय आमी रुता करया आनी हाका जायची कृपा आनी आदार तोच जेजू आमकां सगळ्यांक लाभून दी म्हणून आमी मागया. आमेन. हांव कुडयल तावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक भाशयतां. म्हज्या पुताक बरी सैरीक मेळच्या खातीर ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केल्लें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें हांव सदां म्हणून आशिल्ल्यान म्हज्या पुताक जेजून बरी जिणी संगतीन फावो केल्ली आनी म्हज्या पुताचें काजरी बऱ्या तरान जालें. देखून हांव जेजू काळजान तावन अर्गां दितां आनी जेजून आमच्या जिवितांत साबार असर्यां केल्या आनी आमच्या भुरग्यांक दाराळ आशिर्वादांनी आनी देण्यांनी भरल्यान आनी बऱ्या फुडाराक पावयलां. त्या खातीर हांव जेजू काळजान तावन अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक चोर बरोय मागतां. अर्गां तुका सुमयान जेजू, फोगलाप तुका सुमयान जेजू, महिमान तुका सुमयान जेजू. Praise the Lord. I'm Muslim from Kuwait. Actually, I'm giving a testimony. Past 3 weeks, I had a pain in my lower buttocks, and I requested for Word of God, and Divine Mercy team has shared with me. I continuously repeated morning, afternoon, evening, and now I'm completely healed. Praise the Lord. All glory and honor to Jesus. Hallelujah, hallelujah. I thank the Divine Mercy team, and may God give wisdom to proclaim the word of God more and more. Amen. हांव गमिरार रावता. म्हजें आस्थमा आशिल्लें प्रकल्पेजान दिल्लें वारागडान तें रीड करून जालें. आतां कंप्लीट म्हजें आस्थमा बरें जाला आनी सेकेंड टेस्टमेंट दिता हांव. म्हजे दुयेंचे पासपोर्ट करून दिल्या तें बी बरें जावन बेगीन पावलें. थँक्यू जेजू. प्रेज द लॉर्ड सुमया जेजू. आनी तिसरें म्हज्या घोवाचें जालेचें सगळें जेजू बरें एकदम कंप्लीट हील जालें आनी बरें केलें. ताका जेजूक थँक्यू म्हणटा आनी प्रकल्प जालें की देव बरें करूं म्हणटा. जेजू थँक्यू जेजू. आय लव यू जेजू. थँक्यू जेजू. थँक्यू जेजू. हांव मार्टिना उर्पितान उलयतां. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका ही मागणी आयकून बरी मस्त बरेंपण लाभलां. हांव 3 वर्सां जावन ही मागणी आयकत्या. म्हाका मेळिल्ल्या उपकारा खातीर हांव साक्ष दितां. हांवें 3 वरांच्या आराधनांत कितें मागताली म्हज्या दुवे खातीर जाणवाय मेळोवच्या खातीर. ताका आनी बरे मार्क मेळूंक एग्जामांत. तशें आतां इल्ले बरे मार्क मेळ्ळात. तशें ताका जाणवाय मेळ्ळा. देवाक जावं अर्गां दिता. तशेंच अर्गां दिता आमच्या घरा इनवर्टराक गडगडो लागलो. तशें आमकां देवान आमकां जागयलें फॅन बंद जावन. तशें आमकां तें फूल इनवर्टराक गडगडो लागलो आमकां भितर कळोवंकूच नासलें. तशें उजो गडगड्या इनवर्टराक वायरा पुरो उलपून गेल्ल्या वेळार आमकां देवान आतां राखलें. त्या देखून देवाक हांव अर्गां दिता आनी होगलाप दिता. तशेंच हांवें मागला हर एक उपकार ह्या मागण्या वरवीं म्हाका मेळटा. देवाक अर्गां दिता, होगलाप दिता. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. आनी प्रेयर ग्रुपाक ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या ग्रुपाक देव बरें करूंक मागता.